We demand the resignation of Home Minister Amit Shah आणि ताणे पब्लीक एपॉलॉजी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचेर जे ताणी वक्तव्य केला म्हाका दिसता हाचेर पब्लीक एपॉलॉजी जावपाक जाय। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी भारतरत्न पुरस्कार फावो जाल्ले डॉक्टर भीमराव आंबेडकर अर्थात बाबासाहेब आंबेडकर हांचेर केल्ले विधान चुकीचे तसेच अपमानास्पद आसा असो आरोप करत काँग्रेस पक्षाचे आमदार स्टेट प्रेसिडेंट वायस स्टेट प्रेसिडेंट आणि हेर पदाधिकाऱ्यांनी मिळून केंद्रीय गृहमंत्र्यांच्या विधानाचो निषेध करत प्रोटेस्ट केलो। आंबेडकरांचे भारताचे कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट करपाक मोलाचे योगदान आसा, फक्त दलित समाजाचे आसा म्हूण तांचे विशीं अपमानास्पद विधान करप हे चुकीचे अशें आमदार कार्लोस फरेरा म्हणटात। त्याच प्रमाण केंद्रीय मंत्र्यांनी तांच्या विधानाक लागून जाहीर माफी मागची तसेच राजीनामो दिवचो अशी काँग्रेस पदाधिकाऱ्यांची मागणी आशिल्ली। जो काल देशाचो गृहमंत्री होम मिनिस्टर अमित शाह ताणें काल जो एक स्टेटमेंट केलो आणि तो जेन्ना ताणें रिमार्क्स डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचेर केले, एक गजाल म्हणल्यार आमी तातूंतल्यान सरप्रायज जावना की अमित शाहान अशे विचार दाखयले म्हणून, कित्याक अमित शाह जे बॅकग्रावंडांच्यान येता, जे संघ RSSच्या बॅकग्रावंडांच्यान येता जाल्यार म्हाका दिसता इतिहासा बद्दल ताका कांय नॉलेज आसची ना, कित्याक देशाचो हो इतिहास, भारत देशाचो जो इतिहास जो आसा तो स्वतंत्र लढ्या पासून सुरू जाला, तातूंत RSSचो आनी BJPचो कसलोच वांटो नासलो आनी त्या कारणां खातीर आज म्हाका दिसता अमित शाह जे उलयलो तातूंतल्यान तांची ओरिजिनल कितें विचार आसा हें कळटा। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जो आसा हो एक व्यक्ती किंवा एक फ्रिडम फायटर नासून डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हो एक विचार आसलो। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक हे देशाचे कॉन्स्टिट्यूशनाचो आर्किटेक्ट म्हणटाले, तशेंच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक चॅम्पियन ऑफ सोशल जस्टीस म्हणटाले। सोशल जस्टीस म्हणल्यार कितें? सोशल जस्टीस म्हणल्यार सामाजीक न्याय। सामाजीक न्याय म्हणजे जे आमच्या देशान स्वतंत्र्या पयलीं आनी स्वतंत्र जावन मागीरच्या पिरियडान ऑप्रेस्ड, सप्रेस्ड, बॅकवर्ड आनी एक्सप्लॉयटेड जे कॅटेगरी आसल्यो म्हणल्यार मागासलेले, अविकसीत, शोषीत जे कॅटेगरीचे लोक आसले तांकां हे देशान कसलेच स्थान नासले, तांकां हे देशान सदांच एक सर्टन क्लासान एक्सप्लॉयट केल्ले। ते लोकांक हे देशाचे मेन स्ट्रिमान हाडपाचो प्रयत्न, ते लोकांक हे देशाच्या घडणेन वांटो घेवपाचो संदी आनी हे लोकांक घेवन हो देश घडोवपाचो जो बाबासाहेब आंबेडकरान कॉन्स्टिट्यूशनाचे जरियेन एक स्ट्रॉंग फावंडेशन, एक स्ट्रॉंग बुनियाद हे आमच्या देशाची घाली। कित्याक खंयचोय देश जशें खंयच्या ऑर्गनायझेशनाची जो पर्यंत बुनियाद भक्कम नासता तो पर्यंत तो उबो उरूंक शकना, तशी स्ट्रॉंग बुनियाद हे सगळ्या लोकांक एकठांय करून त्या लोकांक हे देशान स्थान दिवन तांकां मान दिवन आनी तांकां रिकॉग्निशन दिवन जी केली ताजी भरपूर एलर्जी हे BJP आनी RSSच्या लोकांक जाली। आनी जे लोक एक सर्टनूच क्लास आसलो ते देश आनी देशाची इकॉनॉमी चलयताले तांकां त्या खातीर बाबासाहेब आंबेडकर हो नांव आनी हे विचाराची सदांच एलर्जी आसली। ती आजूय प्रथा तांची क्रोनी कॅपिटलिस्ट, थोडेच बिझनसमॅन, थोडेच धंदेकार आनी सर्टन क्लासाच्या लोकांक घेवन हो देश चलोवपाची, धंदो चलोवपाचो जो प्रक्रिया चालू आसा तातूंत तांकां बाबासाहेब आंबेडकर हो विचारधारेचो सदांच त्रास जातलो आनी तो तांकां त्रास जो जाता तो केन्ना केन्ना तांचो कंट्रोला भायर वता। आनी काल जे अमित शाह उलयलो तशे तरेन तांचे विचार लोकांच्या मुखार दिसता। हे विचारधारेचे विरोधान म्हाका दिसता काँग्रेसूच म्हणून न्हय, प्रत्येक देशाचो नागरीक आज उठपाची गरज आसा, BJPक उत्तर विचारपाची गरज आसा आनी तांचो निशेध करपाची गरज आसा। जे आमचे देशाचे फुडारी, महान फुडारी जसो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर आणि महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू यांनी सगळ्यांनी पळय बुनियाद घातल्या, असले आमकां संविधान घडून हाडून दिला आमच्या लोकां खातीर, गिविंग अस नॉट ओनली अ गुड constitution but guaranteeing the freedom of and rights of the individual citizen of this country. आणि हे पळय राइट्स, freedom of expression, freedom of doing whatever we need to do which is being curtailed by this government. म्हाका दिसता तांकां हो पयलो तेंचो प्रयत्न हे लोकांचे पळय अधिकार आसा, लोकांचे पळय राइट्स आसा ते चेपून उडोवपाचे, तेंचे दबाव घालपाचो, तांकां हांगा गोंयान आनी देशभरान भयाचें वातावरण निर्माण करपाचें हे तांचे म्हाका दिसता भावना। हे पळय आंबेडकर जावन आसा फॅशन, कसली फॅशन? हो आमचो महान फुडारी देशाचो
ताणें आमकां हें संविधान घडोवन हाडपाक ताचो एक व्हडलो म्हत्वपूर्ण भाग आसा आनी जे आमी आतां रायट्स सगळे इन्क्लुडींग द BJP फेलोज ते संविधाना पासून आनी हे संविधान हे चेपून उडोवपाक सोदता आनी आंबेडकराचो असो अपमान करून हो जावन आसा आमच्या पुराय देशाचो अपमान एका नागरिकाचो अपमान अशें आनी हेज्या पासून म्हाका दिसता ह्या होम मिनिस्टरान ह्या अमित शाहान रेजिग्नेशन दिवन देशा मुखार एक आपणाची एपॉलॉजी दिवपाची ताका आंबेडकर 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 हे फॅशन आहे म्हणून ताणें सांगला आणि ताणें मुखार वचून म्हटलें की समज जर तर आंबेडकराच्या ऐवजी जर तर आमी देवाचें जर नांव घेतिल्लें जाल्यार तो म्हणटा की आमकां स्वर्गार आमकां वचपाक मोक्ष मेळटा आशिल्लो म्हणून ही उतरां एका गृहमंत्र्यान पार्लमेंटान उलोवप ज्या मनशान सगळ्या समाजातल्या लोकांक गरीब मनशाक आपले अधिकार मेळचे तांकां वयर काडपाक जे प्रयत्न केले जे तांचे विचार आशिल्ले ते तुम्ही थंय तरी आज मारपाचो प्रयत्न चल्ला बाबासाहेब आंबेडकराचे विचाराक तुम्ही आज कत्तल करपाचो तुमचो प्रयत्न चल्ला सो वी कंडेम दिस एक्ट वी डिमांड द रेजिग्नेशन ऑफ होम मिनिस्टर अमित शाह आणि ताणें पब्लीक एपॉलॉजी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचेर जे तांणी वक्तव्य केलां म्हाका दिसता हाजेर पब्लीक एपॉलॉजी जावपाक जाय. आमी सोदपाचें न्ही की आंबेडकर एक बॅरिस्टर म्हूण आशिल्लो बरो शिकला आनी बरो आमची फावंडींग फादर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ही वॉज द ड्राफ्ट्समॅन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड देरफॉर द कायंड ऑफ रिस्पेक्ट एंड द लेवल दॅट वी हॅव टू कीप ऑफ सच पीपल is across party lines, is across any political affiliations or even across any religion. Just because a person is a Dalit leader does not mean to say one should come forward and insult. This is very cruel and we are all standing in support of our leaders who have stood up to oppose this kind of attack on Babasaheb Ambedkar, and we stand in support with the Congress party which believes in equality, in brotherhood and respecting one another.